Hello everyone, welcome for today's class Kokni model paper 2026-27 continuation. Last part I didn't give you. So from the middle let me start. I didn't even read, right? So सकयल दिल्या खंयच्याय दोन अवय वापरून दरेक एक वाक्य घडवून बरयात. म्हूण चूप परस नेटान. You will get 2 marks for that. Okay. Next it will be सकयल दिल्या उतारो वाचून ताचे सकयल दिल्या प्रश्नाच्यो जापो बरयात. Okay, you'll have to write the correct, you'll have to read the entire passage and then answer. मनीस ह्या धर्तरेचेर जियेता आसतना सरभोंवतणी आशिल्ली ताच्या नात्यांतली शेजारीची परकी समाजांतली सगळीं मनशां नकळत ताका साथ दिसता. आपले भोंवतणी आशिल्ली सैमांतली झाडां पेडां फुलां मुकी जनावरां हेर सुकणीं सावजां ह्या सगळ्याचो आमचे जिणेंत सहभाग आसताच. आमचे भोंवतणी आडिल्ल्यो सगळो वाठार नकळत मनशाक आदार दिला. म्हणून मनीस बरे तरेन आपले जिणेंत शांती सूख समृद्धी पळोवंक पावला. हवा उदक दर्या न्हंयो वजेरें हें लेगीत पर्यावरणाचें घटक. जेन्ना आमी झाडां पेडां आपूण उडयता तेन्ना मनीस जाती तशेंच हेर सजीवाक प्राणवायेची गरज आसता हें आमी चिंतनात. सैमांतलीं झाडां पेडां उणीं जाल्या कारणां पावस जाय तितलो पडना आनी ताचे परिणाम सजिवाचे जिणेचेर जावंक पावला. मनीस दोंगर कातरून हांगा थंय सिमनट क्राकटाची रानां वडयतात. ह्या सिमंट ट्रॅक्टराच्या रानाची मनीस आपले आपुणूच दुस्पावून घेता. पर्यावरणाचें धडक खंयचें आमचे जिणेंत कोणा सहभाव आसा. मनीस आपल्या कित्याक घुस्पावून घेता. पावस जाय तितलो कित्याक पडना. मनीस आपले जिणेक शांती सूख समृद्धी कशे तरेन मेळोवेक पावला. 1 mark each you will get to write this. Okay, you'll have to read a passage and write the answer. So question number 59 is about झाडाची राखण करप गरजेचें ह्या विशीं दोन इश्टिणीं मदले जाल्ले संवाद 7 ते 8 वडींनी बरयात. 7 to 8 words you'll have to write down this. Okay. सकयल दिलें उतरां वाचून कोंकणीन उतार अणकार करात. There is a joy and happiness all around when rain arrives. The young and the old warmly welcomes the first shower of rain. सकयल दिल्या मुद्द्याचेर आदारून फावो तें नांव दिवन काणी बरयात. एक गरीब भुरगो आसप
कपडे घेवपा खातीर पयशे जाय आसप. मामान जात्रेक हॉटेलार रावपाक आपोवप. भुरग्या कडल्यान काम करून घेवप. सारकें काम करप ना. काम करपाक वाज येवप. मामा नासतना पयशे चोरून पळोवप. पुलिसांनी धरप. चूक कळप. देख. So anyone you all have to write down either this or this. तुमी नशलन हायस्कुलांत फोंडें गोंय ह्या शाळेंत शिकतात. तुमच्या शाळेच्या झाडां म्हत्वाच्या उतावण सुवाळेचेर आपोवणें तयार करात. नेक्स्ट इज सकयल दिल्या जायरात वाचून राजेश रोहिणी हें तुमी करपाचें वा चीट बरोवपाचें. टिना, टोनी, डायस. हाऊस नंबर means house number 700. Full read and write a letter. Yeah, in the previous class I gave you all this too, but I forgot to give you all this. So in this class you can take down. Okay, let me read. सकयल दिल्या खंयच्या एका विशयाचेर सुमार 110 to 200 उतरांनी निबंध बरयात. गोंयचे सण आनी उत्सव. बरी भलायकी. सुखी जिवीत. अभ्यासात एक वर न्हंयेचे आपजीण. So with this I'll end up my class here only. Okay, I gave you all the model paper. You all can solve it. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe my channel, share it with your friends, press the bell icon for more updates. If any doubts, queries, comment below.